कुत्री जे आसा कुत्र्याक आमचे पयलीं म्हणजे ते हेजे प्रमाणे सरकाराचे हेजे प्रमाणे आनीक कोर्टाचे डिसिशना प्रमाणे कुत्र्यांक हे मारपा जायना. पूण कुत्रे जे आसात ताका म्युनिसिपालिटी बी तांकां टायम टू टायम आमची फोंडेची ताका इंजेक्शन दिवपाचें काम करतात. पूण तेच बरोबर लोकांचे पाळलेले कुत्रे आसात आनी दुसरे गांवांनी भोंवता बेश्टे कुत्रे आनी तांकां लोक खंयी काम खावपाक घालता कितें करता तशें करून ते कुत्रे आसात. पूण हे कुत्र्यांनी आयज त्या भुरग्याक जे हें केलां घास मारला आनी धरला आनी गळ्याक त्या भुरग्यांक तेंची आयज ताका तें भुरगें म्हाका दिसता कितले म्हयन्याचें तें 1 वर्स 8 म्हयने 1 वर्स 8 म्हयन्याचें भुरगें हें भुरगें आयज ते आवय बापायक ना जालें आनी ते भुरग्याक ते कुत्र्यांनी सकाळ फुडें धरल्या ते वाड्यार कुत्रे बी खूब आसतात. ते मडमागार ते कुत्रे खूब आसात आनी त्या कारणान ते आयज ते बळी गेले भुरगें आनी हांव ते भुरगें आपल्या आवय बापायक ना जालें. हांवूय तेजे दुखाक सांगूंक येता कित्याक अशें तेंची आनी एकच चली तांकां दिसता कोत्या जाली एकच चली तेगेली आनी ती चली आयज ती हे हितूनी ती म्हाका दिसता कोणाक मामागेर कोणागेर आयली ती तेंच्या कोणा सोयऱ्यांगेर आनी तितून भायर ती सकाळीं करून सोडून कुत्र्यांनी म्हाका दिसता ते कुत्रे खूब आसा ते आवडे कुत्रे भितर ते कुत्र्यांनी त्या भुरग्याक धरले आसतना भुरगीं म्हाका दिसता ल्हान भुरगीं खेळपाक गेले कुत्र्याक आनी अशें करून तेजें हें जालें ध्यान जालें आनी म्हणजे तें भुरगें आयज पेड्ड जालें आनीक आयज ताका तेज्या आवय बापायक ज्या म्हाका तेज्या दुखाक हांव सांगूंक जाता आनीक हे फुडें भुरग्यांक सुट्टा आसतना आवय बापायन मातशें लक्ष दवरचें कित्याक कुत्रे सगळे कडेन आसा आनी कोर्टाची ऑर्डर प्रमाणे तांकां मारपाक मेळना. पूण लोकांनी मातशी काळजी घेवची. स्कुलाक व्हरता आसतना भुरगीं तेन्नाय काळजी करची. स्कुलाक वयता शाळेक वयता अशें त्याच देवूय भुरग्यांनी आवय बापायन मातशी काळजी घेतल्यार एकदम बऱ्या पडटलें. कारण अशीं कुत्री भोंवता सगळे कडेन कारण तांकां मारपाक मेळना म्युनिसिपालिटी मारूंक शकना तांकां म्हणून ताका ती आवय बापायन काळजी घेवची सगळ्या भुरग्यांची. थँक्यू.